सरकारान घाई गडबडीक जे एक डिसिजन घेतला तिसरो जिल्लो तयार करपाचो आनी तातूंत भितर धारबांदोडा केपें सांगें आनी काणकोण अशा तालुक्याचो मेळून जिल्लो तयार करपाचो सरकारान निर्णय जाहीर केला आनी ताका अटल जिल्ला म्हण कितें तरी नांव दिवपाचें ठरयलां। आमचे कडेन अटल सेतू आसा, अटल आवास म्हण आसा आनी तातूंत भितर आनी एक अटल अशी कित्या म्हण म्हाका समजना। लीव असायड दॅट सरकारान जिल्लो करपाची मागणी आशिल्ली रवी नायकाची, फोंडा एज अ सेंटर म्हण, फोंडा धारबांदोडा आनी मे बी वाळपय अशे तरेचो आसतलो एखादी बिचोली। पण ह्या सरकाराक एक संवय लागला की जे पयलींचे लिडर आशिल्ले तांची सगळी नामोनिशाणी पुसून उडोवपाची, जशें पर्रीकाराच्या बाबतींत जालें, ताची लिगसी डिस्ट्रॉय करप। आता रवीच्या बाबतींत बी तेच जाता की तांच्या निधना नंतर तांची लिगसी डिस्ट्रॉय करपाचें काम हें सरकार करता। आता हे 4 तालुक्याचो जिल्लो करता पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल एक तांणी करपा जाय की गोंया भितर नव्या जिल्ल्याची गरज आसा काय कितें। आमच्या शेजारचो बेळगांव जिल्लो धर, कारवार जिल्लो धर, सावंतवाडी जिल्लो धर, ह्या जिल्ल्याची सायज आमच्या 4, 5, 6, 7 पटींनी व्हड आसा इन टर्म्स ऑफ एरिया, इन टर्म्स ऑफ पॉप्युलेशन ऑल्सो। ह्या प्रत्येक जिल्ल्याच्या केंद्राक पावपाक, केंद्रस्थानी पावपाक जवळ जवळ 150 किलोमिटर येवचें पडटा लांबसावन येतले मनशाक। आमकां अशें आसा की आमचो खंयचोय जिल्लो पोळ्यासान मडगांव 50 किलोमिटर, मोल्यासान मडगांव 50 किलोमिटर, पेडण्यासान पणजी 50 किलोमिटराच्या कमी। सो वी आर विदीन द रीच ऑफ 50 किलोमिटराच्या रिचा भितर आमचे जिल्ले आसतना तिसऱ्या जिल्ल्याची कल्पना कित्या येता आनी हे सरकार कित्या करपाक सोदता म्हाका समजना। नेवरदलेस आले सरकाराच्या मनात तेव्हा कुणाचे काही चालेना असे म्हणटात, सो तांणी हे डिसिजन घेतला। पण आमी सरकाराक एक सारखे कळीत करपाक सोदतात, कुणाचे काही चालेना आनी आमचे काणकोणकाराचे चलतले। आमी वी डोंट वॉन्ट टू बी द पार्ट ऑफ अ थर्ड डिस्ट्रिक्ट। आमी आसा थंय बरे आसात, दक्षिण गोंय जिल्लो आसा थंयच आमी बरे आसात। आमी खंयच्याच परिस्थितीक आमी नव्या जिल्ल्यात वचपाक तयार ना। एज इट इज आमकां नॅशनल हायवे आसा, हो बसीची सामके मुबलक प्रमाणात बसी उपलब्ध आसात। केप्यां वचपाक सद्या केप्यां कुडचडे वचपाक 1 का 2 बसी दिसांतल्यान काणकोणसान सुट्टात आनी हांगा त्या मानान 40, 50, 60 बसी वता डेली। सो म्हाका दिसता की सरकारान खंयचेय डिसिजन घेवचे पयलीं लोकांक विचाराक घेवपाक, टेक पीपल इन टू कॉन्फिडन्स। हॅव दे कन्सल्टेड आमगेले झेडपीचे मेंबर, आमगेले पंचायत मेंबर, आमगेले सरपंच, ह्या सगळ्या जे तालुक्यात तांच्या आमदारांक तांणी कन्सल्ट केलं काय आणि त्यानंतर हो निर्णय घेतला का सरकाराक लादता आपल्याले हे विचार लोकांचेर लादता। टिळकान एकदा ब्रिटिशां म्हणिल्लें सरकारचे डोके ठिकाणावर आहे का। हांव ह्या सरकाराक विचारपाक सोदता, तुमची तकली जाग्यार आसा